आयज सारखे हिंगा वरकोड्यार वयत दोतराच्या सायडीन बरे पैकी न्हावपाक मेळटा आनी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट म्हणटा का पनवत लागले आनी ह्यो पनवत्यो लागल्या फक्त ह्यो डिपार्टमेंट सुभाष फळदेसाय जेन्ना पावला तेन्ना डिपार्टमेंटान पनवत लागले. हांव मागता डिपार्टमेंटान बेगीन हें उदक बंद करपाची गरज आहा. हांवें आयकलां की तरी वारें सोडपाक हें उदक उडयता म्हणजे हें उदक हजारांनी लाखांनी लिटर वयता. आयज 15 दीस म्हणटा पळय ते 10 दिसाचेर पावतले. ही बिकट परिस्थिती आहा. आतां एकलो आमचो फ्रेंड बाब गिलबर्ट न्हावून गेला. म्हाका तूं इल्लें न्हांव. आमी मातशें न्हावपाक गेल्ले. उदक बरें आहा पूण हें न्हावपाक लोकांक पिवपाचें उदक आहा. हांव मागता रिपोर्टरांनी सिरियसनेस घेवन हे खंय तरी लोकां समोर आनी डिपार्टमेंटा समोर हाडपाची गरज आहा. जे येयी आहा आनी सिरियसनेस घेवन हें बंद करपाची गरज आहा. स्थानिक आमदार सुभाष फळदेसाय हेणें बरो व्हड स्टेटमेंट केलो. तो सुभाष फळदेसाय ड्रिंकींग वॉटर इंचार्ज आहा ऑल ओव्हर गोवा मिनिस्ट्री. तो उदक ना म्हूण 15 दिसाचें उदक उरलां. 15 दिसाचेंच उदक उरलां जाल्यार हो उदकाचो इतिहास कित्याक सांगयार हें कितें आमच्या आतां वाड्यार उदक ना तेका लागून आतां हांव न्हावपाक येयलां. आतां न्हांवता बरो देंवता न्हांवता सामकें बरें न्हांवपाचें आसता बरें न्हांवपाक मेळटा. इतलो उदकाचो इतिहास हें कोत्ताय तें आतां काय विचारलें थिंगा ते खंय थिंगा मुखार काम कोत्ताय तेका मागीर उदक सोडलां. अरे मेन वाल वयर आहा डेमार तो बंद करून काम करून जाता ना ते करून नाय तांकां इंस्टा डेमार वचपाक तांकां दूख लागता. आनी हे उदकाचो इतिहास हे भायर कोता सांगे वॉटर डिपार्टमेंट आहा न्ही ते हे पळय हें उदक आनी लोकांक पिवपाक उदक ना. आं हें प्रशासन सांगयाचें. आनी हो स्थानीक आमदार पळय सुभाष फळदेसाय जो ड्रिंकींग वॉटर इंचार्ज आहा न्ही तो लोकांक सांगता उदक खूंय कमी वापरा. आतां आमी न्हांवप ना आमी टॉयलेटी वचप ना खंयच वचप ना. आं आनी हें उदक अशें करून पिड्ड्यार करपाचें. कळ्ळें तुका.